एक सामान्य मनशांचो एक सवाल उलोवप जाता की गोंयांत आतां जॉब खंय उरला रे, जॉब ना रे आमकां आतां, जॉब घेवपाक जाय, स्पेशली गव्हर्मेंट जॉब घेवपाक जाय पयशे भरपाक जाय. एक सामान्य मनशाची म्हण सर, तुमी आयकलात आसतली. ही म्हणूय न्हय, केवळ म्हणपूच न्ही, ती सत्य कथाय आसा. पण ताका जबाबदार आमी पॉलिटिशियनूय आसात. आमी खंयच प्रामाणीक प्रयत्न प्रायवेट फिल्डान जॉब करपाचे किंवा ताका स्वयंरोजगार म्हणून तो उबो रावचो हें सांगपाचो प्रयत्न न करता इलेक्शना वेळार जे वेगळे वेगळे पद्दती आसात, घरांतल्या तुका एका दिता न्ही हांव जॉब अशें आश्वासनां दिवन म्हाका दिसता गोंया शिवाय आतां कुशीक कर्नाटक आसा आनी महाराष्ट्र आसा आमकां, ह्या राज्यांनी इतले जॉबाचें आश्वासन दिवन मतां घेतलेली हांवें पळोवंक ना. त्यामुळे शिकणाऱ्याक प्रत्येकाक दिसता हांवें म्हाज्या पांयार उबो रावूंक जाय म्हणून. हांगा ही वृत्ती आसा की हांव इलेक्शना खातीर ताच्या खातीर म्हयनोभर वावरला, आतां फुडल्या 5 वर्सांत ताणें म्हाका नोकरी दिवंक जाय आनी नोकरी जर दिना जाल्यार तूं लाग वाटेक, अशें हें आसा. आमच्या तरुणांतली मानसिकता बदलूंक जाय. आतां म्हाका सांग, आमच्या पेडणे तालुक्यांत, ह्याच तालुक्यांत तेरेखोल पासून खंय हांगा इब्रामपूर पर्यंत प्रत्येक घरांत किमान 2-3 ग्रॅज्युएट्स आसात किमान. आतां आदीं हें नासलें न्ही, आदले जनरेशनाक आमी शेती करताले, बागायती करताले, खंय तरी प्रायवेटान जॉब करीत. पूण हे सगळे जाण जर म्हाका नोकरी मेळूंकूच जाय म्हणून हेचेर रावले जाल्यार खंयचे ते सगळे ग्रॅज्युएट जातकीर ही शूड बी डिक्लेअर्ड एज गव्हर्मेंट सर्वंट जाल्लो. प्रत्येक ग्रॅज्युएट जालो की तो गव्हर्मेंट सर्वंट आनी ताका चालू जालें. कशें तरी करूंक जाय, नाजाल्यार कशें जातलें. म्हणजे हांव 3 फावटी निवडून आयलो फाटोफाट. तेच्या पयलीं हांव 2 फावटी पडलां, पूण हळू म्हजो ग्राफ चडत गेलो. हांव 3 फावटी निवडून आयलो. लोकांनी म्हाका ओके आमदार, दुसरे फावटी आमदार, तिसरे फावटी मंत्री आनी मुख्यमंत्री जर जावंक नासलो जाल्यार हांव 4थे फावटी निवडून येवपाचो. कारण मंत्री मुख्यमंत्री जातकच तुजे कडल्यान ज्यो अपेक्षा वाडटात तेतून एक तर तुवें घरोघर नोकरी दिवंक जाय, ना जाल्यार घरोघर पयशांची तरी उधळण करूंक जाय. हें गोंयांत जाल्लें आसा. हांवें खूब जाणांक नोकऱ्यो दिवपाचो हांवें प्रयत्न केला. खूब जाण म्हणजे हांगा म्हाका दिसता ज्यो नोकऱ्यो पावल्यात त्यो तश्यो कोणाच्याच धर्मान अश्यो पावल्यो नासतल्यो. पूण नोकरी दिली म्हणजे हांव ही ताका नोकरी अशें हांव करूं शकना. ताणें ही हॅज टू गो थ्रू द प्रॉपर सेटअप न्ही. तातूंत तो क्वॉलिफाय जालो जाल्यारच वतलो न्ही फुडें. पूण आपलो लोकप्रतिनिधी उच्च पदाचेर आसलो जाल्यार थोडी मदत जाता, इतलें हांव करूं शकता. पूण एक्सक्लुझिवली मांद्रे मतदारसंघ असलें हांव करणारो मनीस न्हय. हांव शिक्षक, त्यामुळे हें हांव करूंच शकना. पूण ती तिडक हो मुख्यमंत्री असून जर म्हाजो जिलाचा काम जावचा ना, मुख्यमंत्री असून जर चेडवाचा काम जावचा ना, मुख्यमंत्री असून जर म्हाज्या सुनेचा काम जावचा ना जाल्यार हो कित्याक तर. आनी मागीर आतां कोण आसात लोकप्रतिनिधी, ताच्या नंतर बदललो 5 वर्सांनी, ताणें बाबड्यान करूं शकलो काय? तो लगेच 5 वर्सांनी नाका जालो. त्याच्या नंतर 3रो आयला, तो करूं शकता काय नोकऱ्यांची सगळ्यांची कामां? एक हांगा मोठ्या प्रमाणात सुशिक्षीत घरोघर आसात, ग्रॅज्युएट्स पोस्ट ग्रॅज्युएट घरोघर आसात. पूण सगळ्यांक सरकारी नोकरी मनीस इलेक्शना पयलीं आश्वासन दिवंक शकता. बरें हांव आश्वासन दिणारो न्ही, हांव फटींगपणां म्हाका करणें शक्य ना. बाबा रे जाता जाल्यार मागीर पळयन हांव, तुका जेन्युइन आसा हें म्हाका कळटा. मागीर त्या हेचेर मागीर फटको बसता, ना जाल्यार कॉम्पेन्सेट करपाक तुका दुसरें लागता. तेवूय जर कळना जाल्यार मागीर बस तूं घरा. ओके घरा जिणें म्हाका जें काम आयिल्लें आसा म्हाज्या वाट्याक तें हांव करीन अशें हांव म्हणटा. ह्या तालुक्यांत येद्या मोठ्या संख्येन ग्रॅज्युएट्स आसतना आमचे दोनूय लोकप्रतिनिधी जे आसात तांचे क्वॉलिफिकेशन्स पळोवची.
हांव कोणाचें नांवां घेना, त्याचो अभ्यास करचो. म्हणजे कित्या वरसून हे निवडून येवं शकले, कित्या वरसून हे निवडून येवं शकले. हेच्या पेक्षा क्वॉलिफायड म्हज्या घरांत 3 जाण 4 जाण आसात. वॉट इज स्पेशल इन दीस पर्सनॅलिटी, हेंच्यांनी ताणें विचार करचो. म्हाका दिसता ग्रॅज्युएट्स किंवा पोस्ट ग्रॅज्युएट जातात हे भुरगे आमचे भाग्य, बरे भुरगे शिकतात. पूण ते बरे शिकतकीर कोणाच्या तरी फाटल्यान धांवत रावप, म्हाका गव्हर्मेंट जॉब गव्हर्मेंट जॉब गव्हर्मेंट जॉब, ही मानसिकता समाजांतली कमी जावंक जाय. तातूंत समाजाचें पतन जाता, समाजांत लाचारी निर्माण जाता. हांव म्हजो क्वॉलिफायड भुरगो, क्वॉलिफायड धूव आसतना हांव कोणा कडेन वचून परत परत हात पसरता, हें जावंक जायना. प्रयत्न जावं ओके, पूण अशें करूं नये. आमी जो भुरगो इतलो बरो शिकलेलो आसा ताणें स्वताच्या पांयार उबो रावचो, स्वता बद्दल विचार करचो. प्रायवेट सॅक्टरान वचचें ताणें. हांगा प्रायवेट सॅक्टर तशें वाट पळयत आसात, पूण बरो भुरगो थंय वचपाचीच तयारी ना. पूण हांव कित्येक भुरगे दाखयता की प्रायवेट सॅक्टरान वचून दे आर अर्निंग लायक एनीथींग. म्हाका दिसता स्वताचो रोजगार निर्माण करचो. हांगा कितले वेवसाय, मागीर भायले आयले भायले आयले भायले आयले म्हणटात, पूण कितले वेवसाय आतां हांगासरले ह्या गांवांत भोंवचे. प्रत्येक 5 शॉपांनी 4 शॉपां ही भायल्यांची आसात, 1 शॉप हे लोकलाचें. जर राजस्थानी, गुजराती, खंयचो UP वालो येवन जर हांगा वेवसाय करता आसात जाल्यार व्हाय नॉट माय सन, व्हाय नॉट माय डॉटर, व्हाय नॉट माय सून, हें जावंक जाय. म्हाका दिसता गोंयचो खंयचोय मनीस आसो ताणें आपल्या भुरग्यांक केवळ सरकारी नोकरी दितलो म्हणून जर प्रयत्न केलो आनी तेतूनच जर रावलो गुरफटून, जाल्यार स्वताच्या फ्रस्ट्रेशना बरोबर भुरग्याचें भवितव्य वाट लायता. आतां तुमी हांगा आयले, तुमी सामान्य तरूण, तुमकां कोणें सांगला हो वेवसाय घेवन फुडें वचपाक, पूण तुमी सोदून काडलो न्ही. तुमी सोदून काडल्या बरोबर तुमच्या परत विशय कसले आसचे हेय तुमी हाडटात. ह्यातूनय तुमची सामाजीक दृश्टिकोन, सामाजीक जबाबदारी फुडें येता. अशें सोदून काडूंक जाय प्रत्येकान. म्हाका दिसता पालकांनी ही गजाल करूंक जाय. सर म्हाका आनी तुमकां विचारपाक जाय, तुमी सगळे जॉब रिलेटेड सांगले. मदीं उदाहरण दिलें की आतां जे आवटसायडर्स आसात ते हांगासर बिजनसीस करता म्हणून, पण जर आमी जर सामान्य मनीस जर बिजनस करूंक वयतले जाल्यार लोन जाय पडटा. आनी स्पेशली जितले दाखयतात, जितली एडवर्टिजमेंट केली वयता तितले इजिली ते लोन पास जायना. जशें दाखयता वयता एका क्लिकार लोन पास जातले किंवा जे कितें जातात लोन ते पास जायना सर. ताका लागून एक्चुली सर सामान्य लोकांनी कितें करचें सर? कित्याक लोन बिजनस करतले जाल्यार खंय तरी पयशे जायच पडटा. जर तो लोन काडपाक वयतलो आनी जे एडवर्टायज सरकार करता तेज्या प्रमाणे जर जायना जाल्यार निश्चित आमदाराची कान धरपाची गरज आसा. अरे बाबा हें कितें? त्यामुळे ज्यो फॉर्मेलिटीज तुमी सांगतात, मुख्यमंत्री घोशणा करता, तशें प्रत्यक्ष ग्रावंड रियलिटीज ना. त्यामुळे ते रिलॅक्स करूंक जाय. हें सांगपाची आमचीच जबाबदारी न्ही. आनी हांव तुज्या कडेन भीक मागूंक येवंक ना, सरकारी नोकरी मागना, पूण हांव म्हाज्या पांयार जर उबो रावतलो जाल्यार ह्यो योजना कागदार आसात त्यो प्रत्यक्षांत उतरूंक जाय. हाच्या खातीर दबाव आमदाराचेर घालूंकूच जाय न्ही. आमदार मंत्र्याचेर, मुख्यमंत्र्याचेर. गोव्यात मुख्यमंत्री सुद्दां सांजवेळे पर्यंत एप्रोचेबल आसा. त्यामुळे घालूंक जाय. जाल्यार वगीर रावन कशें जातलें? तरुणाचे तांडे, म्हाका सरकारी नोकरी नाका, पूण हें जें कितें आसा हें जें तुमी एडवर्टायज करतात, इसकी गॅरंटी, ये गॅरंटी, वो गॅरंटी, वो गॅरंटी, ही गॅरंटी वस्तुस्थिती आसूंक जाय. हें लक्षांत हाडून दिवंक जाय. तर आनी असो एक पंचायत रिलेटेड तुमी उलयले तेन्ना एक सांगता, एक आतां याद जाली की जेन्ना एक सामान्य मनीस पंचायतीन आपले कितें प्रॉब्लम्स घेवन वयता तेन्ना ताका 1.5 म्हयनो 2 म्हयनो 3 म्हयनो अशें वयताच. प्रॉब्लम्स उलयना खंयची ती, बट प्रॉब्लम्स वयता. जेन्ना दुसरो कोण तरी फॉर्मां घेवन वयता पळय तेंची, तेन्ना जप करून 2 दिसान जाता. कित्या खातीर सर? म्हणजे आमी लोकप्रतिनिधी जो निवडून दिता पळय तो जर पयशांच्या कुस्तार दिलो किंवा ना तो आमच्या जातीचो म्हणून तेची एफिशियन्सी पळोवंक ना, ताची दृश्टी पळोवंक ना, तो आपल्या कुटुंबांतलो, गांवांत अमकी एक मोठी फॅमिली आसा, ना आमचो दर फावटी आसतात पंच. अरे पूण तो तुमचो आसता दर फावटी हें मोठेपण सांगता तें बरें आसा, पूण तो इफेक्टीव आसता तर तें पळोवंक जाय. आनी सुशिक्षीत समाज आसा न्ही ताका तें करपाक खूब सोंपें आसा.
ताणें ती दृश्टी घेवंक जाय आत्मसात. प्रत्येक सामान्य मनशान खंयची गजाल लक्षांत दवरची जेणे करून तो एक प्रत्येक लिडर बरो लिडर वळखपाक शकता. अशी खंयची गजाल लक्षांत दवरपाक जाय एक कॉमन मनशान. म्हाका दिसता विशेश करून मत घालतना सामान्य मनीस हो खूब केअरफूल आसूंक जाय. मत घालतना एडवर्टायज जाता कशें मत म्हत्वाचें, मत इम्पॉर्टंट आसा, मत हें भवितव्य कोणाचें बदलू शकता, तुजें भवितव्य बदलू शकता बीन हें सगळें खरें. पूण मत पयशाच्या मोहाक, जातीच्या दबावाक, कुटुंबाच्या दबावाक पळोवन घालूं नाका. किंबहुना त्या मनशाची एफिशियन्सी पळोवन. अलीकडे एक नवें जालां, तूं त्या आमदाराक पळोवं नाका, तूं वयर दिल्लीक अमक्याक पळय. अरे वयर दिल्लीक अमक्याक पळोवन जर मत घातलें जाल्यार तो आमदार कितें करतलो? आमदाराचें ना ताका तुमी पळोवं नाका अशें आसता. त्यामुळे अशा गोश्टींक बळी पडूंक जायना. म्हाका पळोवन घाल मत अशें न्ही. मत घालता तर ताका आनी ताचे कडल्यान अपेक्षा हांव दवरूं शकतलो काय तरच मत घालप.